स्कीम आणि महत्वाचे डेक्लरेशन हांगा जावपा खातीर आज तृणमूल काँग्रेस पक्ष आणि भगव पक्ष एकठांय तुमच्या समोर आयल्या परत एकदा. आता जी ही स्कीम आसा आणि जे डेक्लरेशन आसा ते एक महत्वाच्या सब्जेक्टाचेर आसा. तो सब्जेक्ट म्हणल्यार एक सामान्य गोंयकाराचो हावेस की प्रत्येकाक दिसता की आपल्याक एक घर आसचें, आपले एक घर आसचें आणि ज्या घरान रावता गोंयकाराक हावेस आसता जर ते आपल्या नांवार ना जाल्यार ते घर आपले बेगींतले बेगीन नांवार जावचें. म्हणजे गुणकार कायदो जो आसा ताची अंमलबजावणी सारकी जावची, ताका एक्झिक्युटींग मेकॅनिझम सारको आसचो, बरो जावचो. आणि दुसरी गोष्ट म्हणल्यार प्रत्येक गोंयकार जाचे कडेन घर ना ताका दिसता की आपल्याक एक घर आसचें आणि ह्या दोन गोष्टींच्या संदर्भात ही आयची स्कीम आणि आयचे डेक्लरेशन. आमच्या मदीं आसा तृणमूल काँग्रेस पक्षाचे राष्ट्रीय उपाध्यक्ष राज्यसभेचे खासदार बाब लुईझीन फालेर. आमच्या मदीं आसा एमजीपीचे अध्यक्ष बाब दीपक ढवळीकर. आमच्या मदीं आसा तृणमूल काँग्रेस पक्षाची गोंयची प्रभारी बाय महुआ मोइत्रा लोकसभेची खासदार. आमच्या मदीं आसा आमची राज्यसभेची खासदार बाय सुष्मिता देव. आमच्या मदीं आसा आमचे लीडर बाब किरण कानोलकर, चर्चिल आलेमांव, रेजिनाल्ड बाब लॉरेन्स, जांकां हालींच एक हे मेळ्ळां वळख मेळ्ळ्या मॅक्सिमम नंबर ऑफ असेंब्लीचे प्रश्न घालपी आमदार म्हणून. आमच्या मदीं आसा बाकीचे आमचे हेर लीडर, हेर मानेस्त आणि आमचे सगळे तृणमूल काँग्रेस पक्षाची फामील आणि मिडियाचे फ्रेंड्स. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आयले म्हणून आणि येवकार दिता ह्या डेक्लरेशनाक आणि ह्या स्किमीच्या अनावरणाक. आता चड वेळ घेनासतना हांव मागतां की व्हिडिओ डॉक्युमेंटरी दाखोवची जाचे वयल्यान स्किमीची आउटले आणि आउटलायन तुमकां सगळ्यांक कळटली. People who came to Goa were via the Western Ghats or the hilly regions. They were the Dhangar communities or the shepherd community, and they came in search of pastures and water. Post-liberation, Goa merged into the Indian Union. Laws which were applicable in other parts of India were made applicable to Goa. For example, Agricultural Reforms Act 1969. Now, according to this, the person who cultivated the land became the real purchaser of the land. These policies were very good in the rest of India, where huge lands were owned by one landowner, the government cultivators. However, in Goa, we had lands which were commonly managed by comunidad. Land with the comunidad means it is common land, and common land is always encroached upon by people. लँड ग्रॅबिंग हे एक इजी प्रोसेस जाल्लो आसा आणि आयज आमच्या इलेक्टेड बॉडी जे आसात पॉलिटिशियन्स हांकां लँडाच्या शिवार आनी कांय दिश्टी पडना. People are very much attached to the land. You remove the land from Goan history, land from the Goan culture, then we do not see ourselves as a culture, or our identity is lost. So most of the agitations you will see, movements you will see, they are directly linked to land and the real estate and the market that has come with the land. It first began in Malali. Now entire Sattari is up in arms. Along with those from Malali, others from Sattari have now demanded the transfer of the land into their names. They staged a huge rally against the Rane fathers and duo. The government says that it will protect the land. The government will protect the land of NRI. It will protect the land. The main thing is the government, instead of forget about protecting, it protects the groups.
by not permitting the land, even the record, even after all the details are, I think, placed before them, they refuse to have. आता चड वेळ घेनासतना हांव मागता आमचे तृणमूल काँग्रेस पक्षाचे लिडर गोंयचे किरण बाब कानोलकर तांणी तुमकां संबोधीत करचें. व्यासपीठा वयले सगळे मानेस जे अलायन्स पार्टनराचे अध्यक्ष बाब दीपक ढवळीकर, आमचे राज्यसभा खासदार बाब लुईझीन फालेरो, आमची गोवा टॅक्स इन्चार्ज खासदार मोवा मैत्रा, बाब चर्चिल आलेमाव लुईझीन फालेरो, सगळ्यांची नांवां घेयना. आज सॉरी तूप दोन पावड म्हणले दोघूय तशें दिसतात. बाब रेजिना लॉरेन्स, सुष्मिता देव, बाप्पा काब्राल, सौरभ चक्रवर्ती, आमचे या बाकी जवळीकर बाकीचे सगळे ह्या गव्हर्मेंटाक कोणाचें नांव चुकलें जाल्यार सगळे मानेस, प्रेस मिडिया, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया आनी आयज हांगासर जमलेले सगळे TMC परिवारांतले प्रमुख फॅमिली मेंबर म्हणटा हांव. आयज जो आमी एक नवी जे TMC फाटले 3.5 म्हयन्यान गोंयांत येयल्या आनी गोंयांत येवन आपले बसस्थान जे आहा हे तरेन बसयले की लोकांच्या काळजान, लोकांच्या मनान कशी एक पार्टी वचोंक शकता हे TMCन गोंयांत दाखोवन दिल्ले आहा. TMCच्या कार्यकर्त्यांच्या, TMC फॅमिलीच्या खुस्तार आयज मेरेन जी आमी गृहलक्ष्मी म्हणून स्कीम हाडली तेजे उणे आयज 3 लाख फॅमिली रजिस्टर जावपाक पावल्ल्यो आसा. बरी व्हड खोशेची गजाल. लोकांनी एक्सेप्ट केल्ल्या, लोक जर ती रजिस्टर करूंक ना जाल्यारूय आफोन व्हरून रजिस्टर करता. आमकां जायते फोन येता. तेजे उपरांत आमी युवा शक्ती कार्ड जेचे वरवीं 20 लाख मेरेन क्रेडिट फॅसिलिटी, लोन फॅसिलिटी एट द रेट ऑफ 4%, जे भुरगे आपले बिझनस अपग्रेड करपाक, कोर्स घेवपाक, कसलो कोर्स शिकपाक किंवा शिक्षणाक लागून, हायर एज्युकेशन शिक्षणाक लागून हे सगळे पयशे यूज करपाक शकता. हाजेरूय आमकां बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आहा. आयज मेरेन म्हाका दिसता 1 लाखाक लागीं पावल्लें आहा रजिस्ट्रेशन. तेच भशेन आयज थोड्याच दिसा भितर कोड ऑफ कंडक्ट लागलो, सगळे जाले. इलेक्शन 14 तारीख डिक्लेअर जालें. पण खूप वर्साचो जो गोंयच्या लोकांची जी मागणी असली, गोंयचे लोक जायते फावटी ह्या कायद्याक लागून रस्त्यार येयले. हांव त्या वेळा वयले पयले मुख्यमंत्री आमचे स्वर्गीय श्री भाऊसाहेब बांदोडकर आनी MGचे करते धरते त्या वेळा वयले हांच्यांनी कुळ मुणकार हो गोंयच्या बहुजन समाजा पासत न्याय दिवपी एक कायदो हाडलेलो. आनी त्या कायद्या अंतर्गत जायत्या जाणांक ह्या कायद्याचो फायदोय जालो. पण जायते लोक असे झाले की कोर्टान आणि मामलेदारान ह्यो केशी लटकून उरल्यो. भाटकार आपले सायडीक प्रेशर घालता, मुणकार बाबडो खंय धांवंक जाय थंय धांवता, पण तेजे कांयच साधना. आयज उणी 45 वर्सां जाली हांव म्हाज्या सारकिल्ली जर एक फॅमिली म्हणत, हांव सुद्दां एका भाटकाराच्या घरांत रावपी मनीस पयली. हांव सदांच विधानसभेन उलयतालो की म्हजी केस मुणकारियल केस आहा ही म्हज्या आवय झगडटाली, ती गेली म्हणजे देवागेर गेली. तेच्या उपरांत म्हजो भाव झगडपाक लागलो, तोय बाबडो गेलो. आतां कितें हांवेन आनी मागीर म्हाज्या भुरग्यांनी झगडप काय कितें ती? हेका लागून खंय तरी आमकां हेचेर बंदी हाडची पडटली. हो सगळो जो लोकांचो रायट आहा, मालकी हक्क, म्हजें घर म्हजी मालकी, म्हजें घर म्हजो हक्क, ह्या नांवान आमी हे जे आयज स्कीम घेवन येयल्ले आहा, ही स्कीम अशीच म्हणया नाका आमी सरकार घडना फुडें जे स्वर्गीय भाऊसाहेब बांदोडकरान जे आमचो पयलो चीफ मिनिस्टर आसलो हाणेन जे एक बील हाडलेलें
की ज्या घरात रावता ताका मालकी हक्क गावचो, मागीर ते सगळे कोर्टान आनी तुमकां सांगलेच हांवें. पूण हेका लागून आमी एक ह्या बिलाक, हे बिल जे आहा टेनन्सी ऍक्ट आसतले किंवा अग्रिकल्चर ऍक्ट जो आसतलो त्या वेळा वयलो 1975 म्हाका दिसता 1964 हेका आमी दुरुस्ती हाडटले. आनी सरकार घडल्या उपरांत दुरुस्ती हाडून जो मुणकार आयज मेरेन ज्या घरान रावता आनी जे केशी चलता, किंवा थोड्यांनी भाटकाराच्या बरेपणान केशी करूंक ना आसतल्यो, पूण ज्यो केशी चलता हेंकां कसलीच केस, कसलीच फी, बाकीचे कांयच नासतना 250 स्क्वेअर मीटर जमीन ही आमी मुणकाराक दिवपाचें वचन दिता सरकार येयना फुडें. आनी हेच्या पासत भाटकाराकूय खंय लुकसाण जावचें ना हेची आमी दखल घेतले. गोंयान 500 स्क्वेअर किलोमीटर सरकारा कडेन लँड आहा जे अनयुज्ड आहा गोंयभर. हाचेर कोणी केन्ना हे सरकार इतले जाले कोणी केन्ना स्टडी केली ना, पूण आमचे TMC स्टडी केल्ली आहा. 500 स्क्वेअर किलोमीटर म्हणजे कमी लँड ना. ह्या लँड आमी आयदर ते भाटकाराक पळय मुणकाराक आमी घर दितले किंवा जागो दितलो, हितूनसून आमी हे लँड जे आहा हे आयदर भाटकाराक लँड दितले किंवा सरकार तांकां पे करतले. म्हणजे भाटकारांनी कोणी टेन्शन घेवपाची गरज ना की आमी काडून मुणकाराक फुकट घरां दितले. पूण कसल्योच केशी हेच्या फुडें चलच्यो ना. आमचो सरकार येयना फुडें आमी एक वचन दिता मुणकारांक, एकूय केस जे आयज मेरेन तुमी रजिस्टर केल्ली आहा आनी आयज मेरेन तुमकां एडवोकेट काडून ती चलोवची पडटा किंवा फावटी मारच्यो पडटा परत्यो ह्यो सगळ्यो बंद जातल्यो TMC सरकार येयल्या उपरांत. हें आमचें वचन तुमकां. तेच भाशेन आयज उणे 50,000 लोक, 50,000 फॅमिली अश्यो आहात गोंयांत ज्यो 1976 हाच्या पयलींच्यो ज्यो फॅमिली आहा, या प्रत्येक फॅमिलीक जे होमलेस आहा, जेका घर ना, ताका आमी घर अवेलेबल करून दितले सबसिडायज रेटीन. 100 मीटर जागो आमी तांकां दिवपाचें वचन दिता आनी त्या 100 मीटर जाग्यार सबसिडायज रेटीन तांकां घर बांदून, थोडे तेंच्यांनी घालचे पडटले, थोडे सरकार घालतलो. हे कित्याक लागून करता आमी? नाजाल्यार हेच्या पयलीं आमी पयलें 20 पॉयंट जो प्रोग्राम आसलो, हितून लोकांनी जागे आडोवन दवरले, जागे घेतले आनी मागीर ते विकपाक लागले. हे जावपाक आमी दिवचे ना. म्हणजे मिसयूज हे स्किमीचो खंयसरूच जावचो ना, हेची आमी दखल घेतले. जे घर ना, ज्या लोकांक आमच्या सर्वे प्रमाणे 50,000 गोंयकारांक जे 1976च्या पयलींसून हांगा आहा, जेचो बापूय आहा, जेचे आजे आहा, असले 50,000 फॅमिलीक घर ना, हेंकां आमी 100 मीटर जागो अवेलेबल करून तेचेर घर बांदपाक तांकां सबसिडी, तांकां आमी सरकार हेल्प करतले, जेणे करून तांकां घर बांदून दितले म्हणल्यार जाता. पूण सडन एक तेंचे थोडे, आमचे थोडे सरकाराचे हे तरेचे एक गरिबांक, बारीक लोकांक न्याय दिवपाचें काम हो TMC आनी MGBचो सरकार अस्तित्वान येयल्या उपरांत, एलायन्सान सरकार घडल्या उपरांत आमी हे करतले. आनी हेका चड टायम ना. हे जे घर आमी बांदून दितले म्हणटा हे 250 दिसां भितर, म्हणजे 8 म्हयन्या भितर आमी हेचेर कारवाई करतले, हे सगळे करून घेतले. लोकांनी कोणी हेचेर दुबाव घेवपाची गरज ना. आयज मेरेन ज्या सरकारांनी हे सगळें केल्लें ना, लोकांक फक्त खोटी आश्वासनां दिल्लीं आहा. हांव खास करून एक बहुजन समाजाचो मनीस, हांव फट मारूंक शकना. आनी एक फावट तुमी सगळ्यांचेर विश्वास दवरून पयले, आमचेर एक फावट विश्वास दवरून पळोवपाचो. आमी जे दिल्लें उतर आहा हें पाळटले, हें हांव तुमकां एक हांगासर एश्युअर्ड करता. गोंयकारांक घर मेळटले, हक्काचें घर मेळटलें, मुणकाराक न्याय मेळटलो विदाउट एनी केस. हे आमचो आयचो जो आमचे स्किमीचो आहा हो मेन मुद्दो आहा. बाकी तुमकां जे आमचे उलोवपी आहा ते सांगतले. देव बरें करूं. आता मागता आमचे राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बाब फलेर, आमचे MGBचे अध्यक्ष बाब दीपक ढवळीकर, आमचे स्टेट इन्चार्ज बाय मावा मोयत्रा, को इन्चार्ज बाय सुष्मिता देव आणि आमचे डॉक्टर चक्रवर्ती आणि बाकीचे हेल्थ लिडर किरण बाब, चर्चिल बाब, रेजिनाल्ड बाब आणि येवन ह्या स्किमीचे अनावरण करचे हांगा येवन आणि पडदो काडचो आणि लोकर्पीत करचे.
एका रिजनलला घ्या पुढे. Thank you. आता या स्कीमबद्दल थोडक्यात सांगपाचें म्हणल्यार किरण बाब ऑलरेडी उलयला. जस्ट टू एक्सप्लेन, आता ही स्कीम आणि हे डेक्लरेशन हे कितें ताचेर आमचे साकेत बाब गोखले आमचे राष्ट्रीय स्पोक्सपर्सन ते आसात, ते उलोवणी करतले. पूण ताचे पयलीं हांव तुमकां थोडक्यात एकूच सांगपाक, दोन गोष्टी आसा, दोन एस्पेक्ट आसा. एक एस्पेक्ट आसा की फर्स्ट लिंब इज टू ऑपरेशनलाइज दी मुणकार ऍक्ट प्रॉपरली, एग्रीकल्चरल टेनन्सी ऍक्ट प्रॉपरली. आता हे कायदे अस्तित्वात आसा. गोवा दामन एंड दिऊ प्रोटेक्शन ऑफ मुणकार ऍक्ट आसा, गोवा दामन एंड दिऊ एग्रीकल्चरल टेनन्सी ऍक्ट आसा. आता हे कायदे अंमलबजावणेंत आसा. पूण पयलीं आमचें डेक्लरेशन की रेव्हेन्यू ऑथॉरिटी सारकें काम करपाक जाय, स्पीड अप करपाक जाय आणि लोकांच्यो लायनी आणि लोकांची एप्लिकेशनां अशी पेंडिंग दवरूंक जायना. लोकांचे जे अधिकार आसा, टेनंटांचे अधिकार आसा आणि मुणकारांचे जे अधिकार आसा ते तांचे कडेन पावपाक जाय जाता तितल्या बेगीन. आता गोंय लिबरेट जावन आमी गोवा 860 म्हणटा, पूण इतले आसून टेनन्सी एप्लिकेशनां आणि मुणकार एप्लिकेशनां अजून पेंडिंग आसा. लोक अजून त्रस्त आसा. सो पयली गोष्ट म्हणल्यार एग्रीकल्चरल टेनन्सी ऍक्ट आणि मुणकार ऍक्ट जे आसा ते प्रॉपरली अंमलबजावणी जावन, आणि प्रॉपरली म्हणजे कितें 100% जे बेनिफिशरी आसा कायद्यान बसता तांकां ताचे बेनिफीट मेळपा जाय दारापर्यंत. सो आमचे सरकार येतकच TMC आणि MGPचे सरकार येतकच आमच्यो रेव्हेन्यू ऑथॉरिटीज ज्यो सरकाराच्यो आसा त्यो लोकांच्या दारापर्यंत पावून ह्यो स्किमीचे बेनिफिशियल गोष्टी तांकां दारापर्यंत दितली. सो पहिली गोष्ट आणि पहिली आमची गॅरंटी आणि पहिली आमची डेक्लरेशन की जे कायदे आसा, मुणकार ऍक्ट आणि टेनन्सी ऍक्ट जे आसा तांचे एक्झिक्युशन 100% जातले आणि जे जे लोक एंटायटल्ड आसा एज मुणकार्स आणि टेनंट्स तांकां 100% लोकांक तांचे बेनिफीट मेळटले. आणि ताच्या खातीर आमचे सरकार एब्सोल्यूट रेव्हेन्यू ऑथॉरिटीज ज्यो आसा फ्रॉम टॉप टू बॉटम दे विल वर्क एज अ मिशन, they will work as a time-bound program to bring the benefits of these beneficial legislations to the people. This is one aspect. Second aspect, की आमची एक स्कीम आता अनावरण केल्या, किरण बाब उलयला. ती स्कीम म्हणजे 250 स्क्वेअर मीटर पर्यंत आम्ही 50,000 हाऊसहोल्ड आता फॅमिलीज आम्ही पळयल्या गोंयांत. आज म्हणसरची आम्ही स्टडी केल्या ताच्या प्रमाणे 50,000 गोंयकार कुटुंब असे आसा ज्यांचे कडेन घरां ना, ज्यांची घरां तांच्या नांवार ना आणि घरां ना, जे कोणाच्या भाड्याक रावत, जे कोणाच्या आनी खंय रावत, असल्या लोकां खातीर आमी गोंयकार लोकां खातीर स्कीम केल्या. आणि ती स्कीम म्हणल्यार
up to 250 square meters, 250 square meters of land, 250 स्क्वेअर मीटर लँड आम्ही कायद्याप्रमाणे अंमलबजावणी करून टायटल आणि पोझेशन ऑफ सच होम्स आम्ही 50,000 गोवन फॅमिली पावोवपा खातीर बेनिफीट 250 दिसा भितर सरकार जातकच ही स्कीम हाडटले. आता खंयच्या माध्यमांतल्यान हाडटले, खंयच्या डिपार्टमेंट, हाऊसिंग डिपार्टमेंट आसत, हाऊसिंग बोर्ड आसता, सरकाराचे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आसता, 20 पॉइंट स्कीम आशिल्ली ती रेव्हेन्यू ऑथॉरिटीच्या अंडर आसत. दॅट इज बीइंग प्रॉपरली डन एंड इम्प्लिमेंट जावंक शकता त्या तरेन आम्ही कन्सीव करता. आणि सारांश म्हणल्यार 50,000 गोवन होम्स जे आम्ही आयडेंटिफाय केल्या, फॅमिली ज्यांचे कडेन घरां ना, त्या गोंयकारांक घरां मेळपा खातीर आम्ही 250 स्क्वेअर मीटर प्लॉट आणि ताचेर घर आम्ही असल्या गोंयकारांक पर्यंत दितले आणि तांकां घर मेळटलें. सो दोन गोष्टी आसात आयच्या हाच्यो. एक डेक्लरेशन म्हणल्यार टेनन्सी ऍक्ट आणि मुणकार ऍक्टाची अंमलबजावणी सारखी जातली, 100% जातली. रेव्हेन्यू ऑथॉरिटीज ज्यो आसा त्यो दारापर्यंत वतल्यो आणि टेनंट आणि मुणकार जे आसा तांकां तांचे रायट्स तांच्या दाराकडे पावतले. तांकां एप्लिकेशनां कर आणि तांची पेंडिंग एप्लिकेशनां आम्ही तशे तांकां त्रास दिवचे ना, तांचे कडेन पावतले. अख्खे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट टाइम लाईन मॅनरान तांच्या घराकडे वचून तांचे बेनिफिट्स तांकां दितले. दुसरी गोष्ट, आणि हे करता आसतना किरण बाब उलयला की लँडलॉर्ड जे आसा, लँडलॉर्डांची सतवणूक जावची ना. तांच्याय खातीर जे कितें आमी कायद्या प्रमाणे दिवपा जाय, ज्यांका टेनन्सी लागता, ज्यांच्या प्रॉपर्टीक टेनन्सी लागता, मुणकारशीप लागता, तांकां अकॉर्डिंगली कायद्या प्रमाणे तांची सॅटिस्फॅक्शन जातली. सो ही स्कीम, ही डेक्लरेशन, हे डेक्लरेशन, दुसरी स्कीम, आणि दोन्ही गोष्टी अंडरस्टँड जावपा जाय. स्कीम म्हणल्यार ही 50,000 घरां आम्ही आयडेंटिफाय केल्या ज्यांचे कडेन नांवार घर ना, गोंयकार लोक, तांकां आम्ही 250 स्क्वेअर मीटर वचून प्लॉट आणि घर तांच्या नांवार दितले. सो ह्यो दोन गोष्टी आज लोकार्पीत केल्या, म्हणजे लोकांक दाखयल्या की अशें जावंक शकता, अशें आमी करतले आणि असो हाजो एक्झिक्युटिबल ब्लूप्रिंट आसा. आतां हांव दिता साकेत बाब बोकलेक ह्या स्किमीचेर आनी डेक्लरेशनार उलोवचें. ओके, साकेत बाब सांगता सगळें एक्सप्लेन जाल्लें आसा. आतां मागता हांव किरण बाब आणि दीपक बाब हांचे कडेन स्कीम तुमचे कडेन हे करपाक उलोवपाक बेनिफिटा बद्दल पयलीं मागता दीपक बाब ढवळीकार कडेन. सगळ्या येवकार दिता. आज जे हांगा पत्रकार परिशद आयोजीत केल्या त्या पत्रकार परिशदेत हांगा उपस्थित आशिल्ले TMCचे सगळे पदाधिकारी, पत्रकार आणि हांगा जमिल्ली भाव भयणां, आज ही मुद्दाम पत्रकार परिशद आयोजीत केली ती म्हजें घर मालकी हक्क. एक जो आमचो मुणकार आणि टेनन्सी ऍक्ट आसा 1964 आणि 1975 5th अमेंडमेंट केल्लो, त्या पद्दती प्रमाणे आज जी सरकारां आयली, आमी तेन्ना भोगो पक्षाच्या माध्यमांतल्यान हो कायदो हाडिल्लो आणि त्याच्या नंतर जी सरकारां आयली आज पर्यंत त्यांनी ह्या कायद्याचे महत्व कमी केले. खरें म्हणल्यार ह्या कायद्याचे महत्व वाडोवपा जाय आशिल्लें आणि मुणकाराक आणि टेनंटाक तांचे हक्क दिवपाक जाय आशिल्ले, आणि तातूंत कितल्योश्यो त्रुटी आशिल्ल्या कारणान हो ते हक्क त्या लोकां पर्यंत पावपाक शकले ना गोंयांत. सो आज जे आमी डिसिजन घेतलां TMC आणि MGP की ते हक्क तांकां बेगीन मेळोवपाक दिवपा खातीर, आणि त्या खातीर पत्रकार परिशद आयोजीत केल्ली आसा. गेल्या कितलेशा वर्सां मुणकार
मुनकाराक करना कितलेशो मामलेदाराक आनी कोर्टान केल्ल्यो आसा कलेक्टरा कडेन केशी आसा आनी हो केशीक तांकां न्याय मेळना आनी हे लोक जे आसा ते खूब गरीब आसा तांकां प्रत्येक फावटी केस चलोवपाक आदवोगादाक पयशे दिवचे लागता आनी प्रत्येक फावटी म्हयन्याक एक किंवा 6 म्हयन्यांनी एक अशी तारीख मेळटा आनी मामलेदार कलेक्टर जो आसा तो सदांच बिजी आसता आनी ह्यो परत परत केसी पोस्टपोन करून करून आज 20-40 वर्सां जालीं ह्यो पोस्टपोन जायत आसा आनी त्या खातीर त्या कायद्यांत दुरुस्ती करपाचें आमच्या नवें सरकार जेन्ना येतलें तातूंत दुरुस्ती करपाची थारायल्या आनी ती दुरुस्ती बरोबर आज तुमकां सांगता हांव जे मुणकार आसा तांकां घर दुरुस्त करपाक जाय जें 100-150 वर्सां पयलींचें घर आसा तें दुरुस्त करपाक मेळना पाटकार ऑब्जेक्शन हाडटा पंचायती धाडटा व्हिडिओ धाडटा कलेक्टराक हाडटा आनी मागीर तो कोर्टांत वता घर दुरुस्त न करपा खातीर आनी तशेंच जे भाजपा भारतीय जनता पक्षाचें सरकार आशिल्लें मनोहर पर्रीकर जेन्ना आशिल्ले तांणी त्यो मदीं सगळ्यो मामलेदाराच्यो केशी काडल्यो आनी कोर्टाक धाडल्यो थंय मुणकाराची आनी टॅनंटाची खूब हाल जाले आनी परत बोवाळ जातकीर आंदोलन जातकीर परत त्यो केशी हाडल्यो आनी मामलेदारा कडेन दिल्ल्यो अशी इतले हाल ह्या मुणकार आनी टॅनन्सी केशीक केल्ले आसा तो प्रश्न आज सुटावो जावपा जाय आनी गोंय स्वतंत्र जावन 50 वर्सां जालीं आनी हो प्रश्न अजून सुटावो जायना आनी आमचें सरकार जें येतलें तो हो प्रश्न 250 दिसां भितर सुटावो करपाचें आश्वासन आज सगळ्यांनी तुमकां दिल्लें आसा आनी हें जातलें ज्यो सगळ्यो त्रुटी आसा ज्यो त्रुटी जें लागता टॅनन्सी एक्ट आनी मुणकार तेंचें घर तेंचे हक्क मेळपाक त्यो सगळ्यो सुटसुटीत केल्यो वतल्यो तातूंत जे एमेंडमेंट आसा ते केले वतले ज्या कारण मदीं एक एमेंडमेंट केलो की उदकाचें बील लायटीचें बील आनी घराची घरपट्टी ज्याची भरता ताका दिवपाचें पूण खुबशे मुणकारांनी तेंय एप्लाय केलें पंचायतीक ते तिनूय डॉक्युमेंट दिवन सुद्दां एप्लाय केलें आपलें घर आपल्याक मेळचें आनी तें रिपेर जावचें तरी पूण ताचेर मामलेदार किंवा कोणचीच गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी हें दिना कितें निकाल दिवन तांकां तेंचें घर तांकां दिना त्या खातीर हो एक्ट आमी एमेंड करतले एमेंड करून सुशुळीत करतले आनी सगळ्यो केसी ज्यो आसा त्यो 250 दिसां भितर निकालांत काडपाचें ह्या सरकाराचें आश्वासन जें आसा तें पूर्ती करतले इतलेंच हांव तुमकां सांगूंक सोदतां आतां मागता आमची डेस्क इंचार्ज बाय भावा मोहित्रा कडेन उलोवपाक Thank you very much. We've had everyone explain at length about the benefits of the scheme. We're very happy to launch it today. I will ask our senior leader here, Mr. Rosine Pereira, to speak in English about this scheme and introduce it to everyone in English for the national media, after which we will go on to the registration for the scheme. Thank you. My colleagues, members of the press, members of the TMC family, our coalition partner, President of the MGP, ladies and gentlemen. I'll be very short. This scheme, right to house, is enshrined in the preamble of the Constitution of India. This scheme comes under Article 21, right to life, social and economic justice to the people. I'm happy and I'm proud. Today, in the history of the state of Goa, we are moving a very, very important step. And this step will affect the lives of 60% of the population of the state of Goa. In other words, it will affect 2.1 lakh families in the state of Goa. Now you will ask one question. Do we not have Munkar Act? Do we not have Tenancy Act?
Do we not have many other acts to protect Goans? We do have acts. But the successive governments have made these acts toothless. With the result, right from 1976, when the Supreme Court of India accepted this cut-off date, the people are still languishing either in the rented houses or homeless. So I want to tell you, TMC is moving this step after doing a deep study. We have consulted not only social activists, we have consulted the economists, and we have consulted the people who are responsible in making the budgets, which doesn't help people. Otherwise, 45 lakhs of crores of rupees are still the mining loot not recovered. The Goa government has taken loans to the extent of to the extent of 20, which brings up nearly 2 lakh per capita loans. We are in the death trap. We are in the death trap. Now here, I want to inform the press and my colleagues. We have now earmarked nearly 13.2% of the budget. Now this 13.2% represents Gra Lakshmi card, which is 8% of our budget, Yuva Shakti card, which represents 4% of our budget, and this subsidized houses represents 0.6% of our budget. In other words, if anybody wants to know, the various schemes which TMC has brought will hardly affect 13.2% of the budget. Now this is nothing, because people of Goa are suffering, people of Goa are looking for a change, people of Goa are in a total economic mess and economic meltdown. There was no hope. People were looking for an alternative, and I can tell you proudly that these 3 schemes have given a new hope, a new life to the people of Goa. And when we are saying we have given a new hope, we have done a deep study. I challenge anybody who says from where you are going to get this money. If 13.2% of the budget is not allowed to the people who are suffering, then the successive governments have miserably failed to reach out to the people. So this is a new change which TMC brought to bring in. This is a new dawn which we will bring in, and this is a new promise we are making to the people of Goa. I don't think I should talk more, but I will say, this doubting Thomases, some of the critics, and especially the Chief Minister of the state of Goa, and many of the members of the BJP are asking, from where are you going to bring the money? The money is here. The money is yours. What schemes we have brought is only 13.2%. How much? 13.2% of the budget. And these people have taken so many loans. Has it benefited anybody? The Prime Minister has written off for the last 7 years 10.7 lakh crores of rupees. And you have written to his crony capitalists, the so-called corporates, which are hardly 50% of the people. These 50 people are given a write-off of 10.7 crores. Why can't we spend little money for the welfare of the people of Goa? So this is a step in the right direction. This will bring a change in the people of Goa. We will not only give them Gra Lakshmi card, we will give them also Yuva Shakti card, and we will provide houses, which is enshrined in the Constitution in Article 21, right to life. I think
That's all we want to inform you. If there are any questions, any doubts, from where they are going to get this money, please ask us this question, and we'll be very happy to reply to you so that you, as members of the press, can inform the people of Goa. Yes, there is a party in Goa, TMC. Maybe we are just 3 months old, but we have brought a new sense of taking new direction to take Goa to a new dawn. Thank you. आता मागचा आमचे आमदार चर्चिल बाब आले भगवान ताणी उलोवप. माझे पुस्तकाचे असले टीएमसीचे खासदार बाय नवा मित्रा, आमचे बाय दुसरे राज्यसभाचे खासदार बाय सुस्मिता देव, आमचे गोंयचे टीएमसीचे राज्यसभाचे खासदार आणि टीएमसीचे इंडिया लेवलाचेर व्हडले पोस्ट घेवपी म्हजो इश्ट बाब लुजीन फळे, तशें म्हजे इश्ट बाब किरण, बाब अलेक्स, आनी आमचे टीएमसीचे बराबर युती करपी बाब जावलेकर, आनी दुसरे मातशे राज्यार आशिल्ले आमचे इकॉनॉमिस्ट आनी सगळे मोठे मनीस, आनी आमचे फामील टीएमसीची सगळे भावाक भयणाक आनी गोंयचे प्रेसाक, हांव जेन्ना कितें उलयतां जाणा जाल्यारच उलयतलो आनी जाता जाल्यार उलयतलो. तुमच्यांनी एक म्हायती काडपाक जाता. कलकत्ता ज्योती बासू हाणें खूब वर्सां कलकत्ता राज्य चलयलो. ताचे फाटल्यान भट्टाचार्य हेणे आनी ताचे फाटल्यान आयज आमचे गोंयांत जी एक ओस्तोरी आमची पार्टीचे लिडर दिदी ममता बनर्जी, जी आज 3 फावटी कलकत्तात चीफ मिनिस्टर जाल्या. हे वसले मुद्दे जे आसा, असले पळय प्रॉब्लेम आसा, ते 3 सगळे थंयसर जाग्यार घातल्या. आनी तेकाच लागून हे गोंयचो जो टेनन्सी आनी जो मुंडकार एक्ट आहा तो 3 चोयला आनी 100% ती जाग्यार घातली. दुबाव करपाचो गरज ना. कित्याक फाटल्या दिसांनी एक स्कीम केली, एक बायलेक 5,000 घरां. दुसरी स्कीम केली आमी युथाक 40,000, 20,000 एक मनशाक 4% इंट्रस्ट जाय 20 lakhs. जायते जाणां म्हणटा कितें करून पयशे हाडटले, कितें करून हाडटले. आज एक मनीस तरी 35,000 crore मायनिंगाचेर तरी एक मनीस तरी भितर वयता जाल्यार पयशे कसले पयशे? ते पयशे इजी आमी लोकांक दिवपाक शकता. आनी हांव सांगूंक सोदतां, बाब आमचे धावडेकरान बाब लुजनान सांगला त्या प्रमाणे 50,000 लोक तांचे बापूय शाबाय शामाय सगळीं झगडून ते कायद्याक वयर गेले. आनी हांवें तेमी वचपाक जायना. तेज्याच फुडें हो कायदो तुमकां जरूर करून दितले. एक्सपर्ट कमिटी हाडून कसो पळय बसता ते तेमी चिंतलां आनी चिंतूनच हो कायदो बसून हे सगळे जे 50,000 ओरिजिनल गोंयकार आहाय तेका, ओरिजिनल गोंयकार कोणाकूच रोय, ओरिजिनल जे गोंयकार आहा आनी ते बरेच कायद्याचेर आहा, तांकां हे मुणकारांक केशव बी सगळे आसा त्यो भायर उडोवन
ह्या सगळ्या जाग्यार घातले आनी सगळ्या लोकांक मागता एक विश्वास TMCचे धरून मुखार आमचो TMCचो सरकार हाडपाक आनी सगळ्यो तुमच्यो सवलत्यो आमी दितले. देव बरें करूं. आता मागता ह्या स्किमीची प्रॉमिस जी आसा ती थोडे आमचे जे एप्लिकंट आसा स्किमी खातीर ताणी हांगा एक लायन करची आणि आमच्या लिडरांकडे मागता की ताणी प्रॉमिस तांकां एक एक करून दिवची. ओके, देव बरें करूं. देव बरें करूं. आता मागता की आमचे कॅम्पेन सॉंग जे आसा ते अनावरण करचें. कॅम्पेन सॉंग
पत्रकार भावांकडे मॅडमकडे मागता कितें प्रश्न जर आसत जाल्यार आमचे उत्तर दिवपाक लुईजीन भाव, किरण भाव आसा आनी दीपक भाव आसा ते उत्तर दितले. देशनाथ भाव प्रेसाकडे प्रश्न आसा. मिस्टर किरण भाव तुवें म्हणलें पळय न्हय, आतां जे मुणकारी रायट आसा पळय तो 300 स्क्वेअर मिटर मुणकारांक मेळटा हक्का प्रमाणे. तुमी 250 दिता म्हणटा कित्याक खातीर? 300 आसा म्हणटा पूण आमी तो 250 म्हणलेलो आहा. हेजेर कितें जाणें फेरविचार जातलो, एका कमिटी बसतली. आमी कितें आहा, आमी कायदो थोडोसो स्टडी केल्लो आहा. 300 म्हणून हे तकलेन घातलेलें आहा. पूण तूं म्हणटा तें सारकें आहा, पूण आमी हेजेर आमची कमिटी आसतली. हे आमी सगळें एकदम डिसिजन घेवचें ना. पयले सुवातेर सरकार येयना फुडें आमी हें जें बील आहा हितून म्हणजे ऑलरेडी बील आहा आमचें पयलींचें जें भाऊसाहेब बांदोडकरान हाडलेलें तें आमी मॉडिफाय करतले आनी तितूनसून आमी सद्या 250 म्हणलेले आहा, पूण 300 वो 250 हेजेर विचार सारको जातलो. मुणकाराचेर खंयसरूच अन्याय जावचो ना. मुणकाराक आमी तेंचो रायट दितले आनी ते बी कशें केस नासतना भाटकाराक आमी तेजो मोबदलो दितले इन सेन्स ऑफ लँड ओ पयशे दोना भितरले एक आसतले. पूण 300 वो 250 हेजेर हो विचार जातलो. कमिटी बसतली आमची. पळय एकूच गोष्ट सांगपाक पळय एक्चुअली तुमचो प्रश्न असो हे आसा. आमी मुणकार ऍक्ट जो आसा पळय तो मुणकार ऍक्टाक हात लावना. म्युनिसिपल लिमिट्सान 200 स्क्वेअर मिटर, पंचायत एरियेन 300 स्क्वेअर मिटर सारकें असो कायदो म्हणटा. ताका आमी हात लावना. म्हणून हांवें 2 गोष्टी सांगल्या. एक गोष्ट आसा, आय जस्ट स्पीक इन इंग्लिश सो दॅट ऑल शुड अंडरस्टँड. देर आर 2 aspects to this press conference today. The first aspect is regards a guarantee and a declaration. That guarantee and the declaration is that the existing Munkar law which is there guarantees 300 square meters in a panchayat area and 200 square meters in a municipal area. That law will be ensured that is executed 100%. Till today you have got people applying for Munkarships. Why is that happening? Because the revenue authorities and the government has failed. The revenue authorities will reach to the doorsteps of the people to ensure that all the people who are deserving and who deserve benefits under this act will be given benefits. So the first part is the Munkar Act will be implemented in its letter and spirit to 100%, so that our objective is not a single person who is entitled to be declared as a Munkar is kept away. Not a single person is kept away. So under Munkar, whatever is to be done will be done. 300 square meters and 200 square meters, whatever the law says will be kept up. Only aspect is the law is on paper in many cases because Munkars are still filing applications and visiting the Mamlatdars, and the act is going on in as much as the people are going on applying. That will not happen. The revenue authorities will go to the people's door and will ensure that this court case business
of extending the procedures will be stopped and entire Gunukar Act will be implemented without ASAP by reaching people's doorsteps. This is one. Understand? So as far as Gunukar Act is concerned, whatever the people are entitled under the Gunukar Act will be guaranteed to every person who is qualified to be a Gunukar. Now, the second aspect, therefore I said there are two links. The second aspect is pertaining to homeless goals. Now that is a scheme. The first is the guarantee and declaration. The second is a scheme. Now what is the scheme? The scheme is that we have identified, so far, there may be many more. So far 50,000 Goan homes, families don't have house of their own and they are staying in rented places or they are staying in somebody's house and so on and so forth. This scheme, which is launched now by our leaders, MGP, TMC leaders, is to ensure that not a single Goan family is rendered homeless. And therefore, every Goan family who is homeless will be guaranteed a subsidized home. And such we have identified to the tune of 50,000 families. And this scheme will be implemented within 250 days of coming to office. Once our TMC MGP government comes, these two things will be done. So please understand carefully. The first is the Gunukar Act will be implemented by going to the doorsteps of the people, and the whole revenue bureaucracy and the revenue executive and the revenue machinery will be geared in a way that the Gunukar benefits reach the doorstep of the people. This is one. So the Gunukar Act will continue and will be implemented in a better fashion. This is one. Second aspect is the scheme. So the scheme is pertaining to homeless goals, which will ensure a home to every goal at subsidized rate. So I had explained this in the beginning, yet you have tried to do this. So these are the two aspects. Is it clear? गुरुजीन बाबा अनेक क्वेश्चन आसा. तुम्ही म्हणला 50,000 घरां तुम्ही दितले जेंका घर ना. ढवळीकर बाबा आसा जे सांग्यावले डॅम आसा, रिहॅबिलिटेशन इश्यू 35 years जाले. तुम्ही त्या 50,000 भितर सांग्यावयली लोकांक घातल्या काय कितें? आनी हो प्रश्न सुटावो कित्याक म्हणल्यार तुम्ही आज जी स्कीम लॉन्च केल्या, सांग्यावयले लोक जमीन आसून सुद्दां बेगर जाल्ले आसा, त्या 50,000 भितर तेय येता. सो गोंय सरकार तशेंच जितले गव्हर्मेंट गेले हो विशय आज लोक रडटा 100 स्क्वेअर मिटरान. हो प्रॉब्लेम तुम्ही सॉल्व करतले काय कितें सांग्यावयलो? तुमके MGPन जो हाडलेलो आतां भाऊसाहेब बांदोडकरान 35 वर्सां जाली लोक अजूनही रडटा जमनी दिवण आनी तुमी 50,000 आंकड्याक तेय लोक आसतले. हेजेर तुमी कितें उलयता? बरो प्रश्न. And I congratulate you. हो प्रश्न जो आहा, this is hanging fire even though we have got laws of the land. Now why TMC is coming with this scheme? I said this is a historic scheme in the history of Goa. This is not an empty promise. I know we had laws who had no teeth, no biting teeth. Therefore, nearly 60% of the population are suffering. That includes some of them which you mentioned. Now here we are giving you a solemn promise. Now when we are giving you a solemn promise, we have accounted for every naya paisa in these three schemes. If you want to know, please take it. For Gra Lakshmi card, we have earmarked 2,100 crores. How much? 2,100 crores. Now for Yuva Shakti card, we have earmarked 1,080 crores. For 50,000 subsidized houses, we have earmarked 150 crores. Altogether in these three schemes, we have earmarked 3,330 crores. That means 8% for Gra Lakshmi card, 4% for Yuva Shakti, 50,000 is 0.6%, and altogether we have earmarked 13.2%. The budget of last year was 22,000 crores. Every year there is an increase, incremental increase in the budget. So we expect
Next budget will be minimum 25,000 crores. So in this, we have earmarked only 13.2%, and we have given you a time frame. This is not something coming out of the blue. This is enshrined in the preamble of the Constitution. Roti, kapda, makan. Have you heard it? But has it happened? No. We will do it. And we will do it after consulting the best of the best economists of the state of Goa. We will make sure, that is what I have said initially. Our people are going house to house. We will give you a manifesto for the state. It's a vision document. But we will also give you a manifesto for every constituency, because we are studying. 3,000 people are going house to house right now. They are collecting this data. But very soon, the moment TMC and MGP forms the government, we will swing to action, and we have given you a time frame, and we will see that people are given justice which was denied to them for the last nearly 45 years. We will ensure that they are given the justice. Now, many people will ask us, what is the cut-off date? As for the Supreme Court decisions in the Munkayal Act as well as Tenancy Act, 1976 has been the cut-off date. So this will apply to all the people who are residing for the last 45 years. This will help the real ones, not the real Bhumiputras they were saying. That is the insult to Goans. This will be a justice to Goans, which is enshrined in the Constitution, which is enshrined in Article 21, right to life and right to social and economic justice to the people of Goa. Thank you. आणि काय ना प्रश्न This is basically to target some people who have issues as land. Land say there are a lot of cases which are pending for a long time. And basically people who were born before 1973. So, 76. So, and all this, they moved going many issues. Like for example, Salauli, all those issues can be taken up under this act. There can be an amendment. With that amendment to help all these people. Even forest has to be taken separately. Munkar Act will have to be taken separately. Thank you. Thank you. तुम्ही सगळे हांगा आयले. देव बरें करूं पत्रकार.